बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आसूम सायबिणीक मान दिवंक आमी एकठांय जाल्या आनी आयच्या नव्यानांत आमी केरीत भाशेन मागता राजवय रावतल्या वांगड्या खातीर. तांचे खातीर मागतना आमच्या सगल्या फिरगोजकारां खातीर मागुया. आमी एकामेकाक बोगसून शांतीच्या बांदपासांनी जियोंक आनी वाडूंक, एकामेकाक मान दिवंक, एकामेकाक उखलून दवरून आसूम सायमची भुरगीं कशीं आमी वागूंक आमकां शिकय म्हूण ह्या मिसांत पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आमच्या ल्हान व्हड पातकांची दूख धरून देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पत्की सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून थोडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगल्या दुखतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. आमच्या आख्खे फिरगोचे खातीर तेच बराबर राजवय रावतल्या सगल्या कुटुंबा खातीर आनी आमच्याय कुटुंबा खातीर मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता. आमच्या कोन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाचे आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो कोरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया.
दुसरे समोटीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोवाबाच्या मैदानावेलो मोइजेस नेबो दोंगरार झेरेकोच्या सामकार आसलोल्या पिस्काचे तोक्षेर चडलो आनी सर्वेस्परान ताका आख्खो दीस दाखयलो. गिलियाद तें दान पुर्यन आख्खें नाफ्ताली उस्टुमेच्या दर्या पुर्यन एफार्माचो आनी मानेसेगेचो गांव आनी जुदावाचो सगलो गांव नेगेब आनी जोहार पुर्यन काजूर माडांनी भरलेल्या जेरिको शाराच्या फालक्यांचें मैदान. आनी सर्वेस्परान ताका सांगलें, हो दीस आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें सोपूत घेतलोलो. अशें म्हणून हांव तो तुजे संस्थीक दितलो. तुज्याच दोळ्यांनी तो दीस हांवें तुका पळोवंक दिलो, पूण तूं थंय पावचो नाय. थंय मोहाबाच्या गांवांत सर्वेस्पराच्या निर्णया प्रमाणे सर्वेस्पराचो सेवक मोइजेस मेलो. मोहाबाच्या गांवांत बेतपेरच्या सामकार आसलोल्या फालक्यान ताका पुरलो, पूण आयज पर्यंत ताची समाधी कोणाक मेळूंक ना. मोइजेस मेला तेन्ना ताका 120 वर्सां आसलीं. ताच्या दोळ्यांची नदर उणी जावंक नासली आनी ताचें बळ देवूंक नासलें. इस्रायलाच्यो पूत धुवो मोइजेसाक मोहाबाच्या मैदानार 30 दीस रोडल्यो. मागीर मोइजेसा खातीर दूख करपाचे दीस सोंपले. नुनाचो पूत जेसूये झाणवायेच्या आत्म्यान भरलोलो, कित्याक मोइजेसान ताचेर आपले हात दवरलोले. सर्वेस्परान मोइजेसाक दिल्लो तो हुकूम पाळून इस्रायलाच्या पुतां धुवांनी ताचें उतर आयकलें. तेदूतान इस्रायलांत मोइजेसा वसलो प्रभादी आनीक दिसती पडूंक ना. सर्वेस्पूर ताचे कडेन तोंडान तोंडी उलयतालो. ताचे उदेशी इजिप्त देशांत फाराव आनी तो ताच्या सगळ्या सेवकां उजीर आनी देसा मुखार सर्वेस्परान कुणां आनी ओजेपां केलीं ते बाबतीन आनी तशेंच आख्ख्या इस्रायलाच्या दोळ्यां मुखार पदवेदार बावल्यां आनी व्हड बेन दाखोवन मोइजेसान कर्तुत्वां केलीं ती बाबतीन ताचे वसलो दुसरो कोण ना जालो. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. देवान म्हज्या ओतम्यांक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. सगळीं आनी एक पावट म्हणुया. देवान म्हज्या ओतम्यांक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. प्रितुमेल्या सोमेस मनशांदू आनंदान देवाक ताळयो पिटात. ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायनां घोडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात, कितलीं विचीर तुजीं कर्तुत्वां. जबाब, देवान म्हज्या ओतम्यांक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. येयात आनी देवाचीं कर्तुत्वां पळयात. मनशां मदें घोडिल्लीं विस्मितां आमकां तोटाक कोत्तात तसलीं. राष्ट्रांनू देवाचें नांव वयर काडात. व्हडल्या ताळ्यान
ताची सुती गाजोयात. जबाब. देवान म्हज्या ओतम्यांक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. देवाची भोक्ती कोत्तेल्यांनो, सगलीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णीत हांव. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो, ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. जबाब. देवान म्हज्या ओतम्यांक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. देव बाप आसलो जेजू सोवें कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. Alleluia, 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 Sorvespor, तुमचेय सोबीं आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुज्या आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगां वा तेगां गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय तो आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो अनभावार्थी वो दंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशा तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोडशा तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसली एक वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वा तेगां जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय ताचें मोदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबा भणिनो, क्रिस्तांव धर्म न्हय एका मनशाचो पूण सगल्यांचो. क्रिस्तांव धर्मांत आमी सगलीं एकामेकाचीं भाव भयणां. आमी सगलीं एका व्हडल्या देवाच्या कुटुंबाचीं वांगडी आनी हाका लागून हो देवाचो कुटुंब राखूंक सांबाळूंक मजबूत करूंक म्हाका आनी तुमकां कायदो आसा. दुसऱ्या कितें वायट जाता, दूख जाता, ती जावंक जाय म्हजी दूख तुजी दूख. कित्याक आमी जेजू क्रिस्ताचे सांदे, तो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे.
आनी तें भावपण सांबाळूंक आमच्या सुम्या जेजूचो उलो आनी हुस्को आयच्या शिव वर्तमानांत बाबा भणिनो आमकां दिसून येता. चालते भाशेन आमचे कोंकणींतल्यान आमी म्हणटा, जेन्ना गोरवां गोट्यांत आसतात तेन्ना तांची शिंगां एकामेकाक आड्डताच. गोट्यांत गोरवांची शिंगां एकामेकाक आड्डताच. तेच भाशेन आमकां तोरें लायलें जाल्यार जेन्ना आमी कुटुंबान जियेता वो सांगातीन जियेता वो वावराच्या जाग्यार जियेता थंयसर वयर सकयल जाताच. किजिलां झगडीं जातात आनी जावंक जाता जायते फावटी. आनी हे भाशेन बाबा भणिनो आमचें हें जिवीत फुडें वता. पूण इतल्यान सोंपना. आयचें शिव वर्तमान बाबा भणिनो आमकां उस्कायता. आमकां आमचीं पावलां फुडें घालून कोण एक भाव चूक करता वो किजिलां करता ताचे लागीं एकवडो येवन ताका आनी तुका येवन भासाभास करूंक आनीक कितें वयर सकयल जालां तें सुटावें करूंक आपयता. आनी हाका लागून आज जेजू म्हणटा, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. बाबा भणिनो कांय बरी वस्त एकामेकाचें पडलेलें आमकां आसूंक जाय. एक म्हजो भाव चुकता जाल्यार म्हाका तुका कायदो आसा ताका निटायर हाडूंक. आनी निटायर हाडटा तेन्ना जबरदस्तीन न्हय, खाला घालचे पद्दतीन न्हय, हांव बरो तूं वायट हे पद्दतीन न्हय, पूण ताका समजिकाय दिवन सोंस्तेकायेन हें करूंक जेजू आमकां आयज आपयता. बाबा भणिनो बरीं उतरां थंयसर आसात. तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच म्हणटा. कोण चुकला ताका बरो करूंक तुवें इनिशिएटीव पावल घेवंक जाय. कित्याक तूं जावन आसा राखणदार एका भावाचो. तूं बरो तो वायट म्हूण न्हय, पूण तुका कायदो आसा ह्या भावपणाचें नातें सांबाळूंक. हें तें करूंक जेजू पयले स्वतेर आपयता. एकामेकाची प्रायवसी मान रेस्पेद सांबाळून करूंक आपयता. वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. बऱ्या मनान उक्त्या काळजान सांगपाक गरज. बाबा भणिनो उपरांत सांगता, तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. The whole approach here is not to disown but to win your brother. हांगा संबंद घडून हाडूंक न्हय संबंद तोडूंक जेजूचो उलो आमकां. बाबा भणिनो आज अशें म्हणटा तेन्ना आमच्या जिविताचेर नदर मारची गरज. आमी कितले फावटी कान भयऱ्यार काडटा, कोण भाव चुकता सोडून दिता, म्हाका कित्याक पडला, हें आतांची चाल म्हाका कित्याक पडलां, ताका कित्याक कोता तें करूं दी. बाबा भणिनो ही चाल क्रिस्तांव धर्माची न्हय. सांगला ते भाशेन आमी सगलीं व्हडल्या कुटुंबाची वांगडी बावतिजमांतल्यान. जेजू मस्तक आनी आमी सांदे एकाच बापाची भुरगीं आमी. आनी हाका लागून हांवें तुमी गोळयेचे गोडयेक वावरूंक जाय. ह्या भावपणाचें नातें, भाव भयणाचें नातें सांबाळूंक. आनी अशें करतले जाल्यार पयले सुवातेर हांवें तुमी बाबा भणिनो चिंतूंक जाय आमच्या मनांत, हांव म्हज्या भावाचो राखणदार, हांव म्हज्या भावाचो राखणो. बाबा भणिनो उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 4व्या स्वरांत 9वे वळीन गेल्या जाल्यार सर्वेस्पो देव कायनान आबेलाक मारलो तें पळोवन म्हणटा तुजो भाव खंय आसा. आनी ते घडयेक कायन म्हणटा
हांव म्हज्या भावाचो राखणो वो राखणदार. बाबा भयणीनो, पयली वस्त आयचें शिव वर्तमान म्हाका तुमकां सांगता, हांव म्हज्या भावाचो भयणीचो राखणदार. म्हाका म्हज्या भावाचे भयणीचे जिवीत बरें करूंक जबाबदारी आसा. न्हय तूं बरो म्हूण, न्हय तो वायट म्हूण, पूण तूं आनी तो देवान रचलेली अपुरबायेची रचना, व्हडल्या कुटुंबाची वांगडी. मुखार गेल्या जाल्यार सगळें मौन जावंक जाय त्या भावाक जिखून घेवंक खाला घालूंक न्हय. हेंय बी आज ह्या आधुनीक काळार जायना. बाबा भयणीनो, देर इज लॉट ऑफ डिफरन्स. भेद वाडत आसा. म्हाका दिसता हांव बरो तो वायट, ताका दिसता तो बरो तूं वायट, आनी हे भाशेन बाबा भयणीनो आमचें जिवीत चलता. हें क्रिस्तांवपण न्हय. हें जेजून घडलेलो धर्म आमकां शिकयना. जेजून घडलो धर्म सांगता, भाव चूक करी तुजो वच आनी ती चूक ताचे आनी तुजे मोदें ताच्या तोंडार सांग, ताका जिखून घेवचे खातीर. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो सुमी जेजू सांगता, तो तर आयकोना जाल्यार दोगां तेगां गोवायचेर मुखार ताका सांग. हें कित्याक? तें गोवाय बरें म्हूण न्हय, पूण ताका समजिकाय दिवंक, स्वस्तिकाय दिवंक, ताका ताच्या वायटाची वळख दिवंक आनी परतून पयस गेल्लो आसा ताका लागीं हाडूंक. टू ब्रिंग बॅक टू हीम टू द फोल्ड. भावपणाच्या एकतारांत हाडूंक. टू बिल्ड अ फेलोशीप. बाबा भयणीनो, आज आमकां विचारुया, हांव एकचार बांदपाचो वो मोडपाचो वांगडी जाल्लो आसा. बाबा भयणीनो, म्हजें न्हय, हें पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां. जेजू खोल म्हाका आनी तुमकां आज उगडास कोत्ता. बाबा भयणीनो, आसूम म्हणजे नव्यान आमी कोत्ता ती आमची आवय, आमी तिची भुरगीं. विचारुया, हें भुरग्यांचें नातें आमी सांबाळ्ळां जाल्यार. ना तर आजून वेळ आसा एकामेकांताय बरे संबंद घडून हाडूंक, हो फेलोशीप वाडोवंक आनी एक समुदाय कशी आमी सगळीं आवयच्या सांगाताक फुडें वचूंक. बाबा भयणीनो, दुसरे सुवातेर जावन आसा, आज तो चुकला, फाल्यां हांवूय चुकूंक शकता. म्हाकाय समजिकायेची गरज, म्हाकाय कोणें समजून घेवची गरज. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, आमी हें समजिकायेन भावपणाचें नातें फुडें वचची गरज. सगळे चुकतात. आयज हांव चुकलां, फाल्यां तूं चुकतलोय. हांवें तुजे ताय समजिकाय दाखोवंक जाय, ताणें म्हजे ताय समजिकाय दाखोवंक जाय. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत बरें जाता, कुरपेन देण्यांनी भरता. बाबा भयणीनो, आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, सुरवातेक सांगला ते भाशेन आमी एकले न्हय, आमी सगळीं व्हडल्या कुटुंबाची वांगडी. जेजू आमचो व्हडलो भाव आनी आमी तो आमचो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे. देव आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं. हें तें बाबा भयणीनो आमचो कुटुंब. क्रिस्तांव कुटुंब हो न्हय फकत म्हजोच कुटुंब, पूण आमी सगळीं एका व्हडल्या कुटुंबाची वांगडी. हें मनान दवरची गरज. अशें कोत्ता हांव तेन्ना बाबा भयणीनो, आमचे मदें सूख संतोश, दादूसपण, शांती, भावपण, मोग, एकवट, हुस्को वाडटा. आनी सगळीं दादूसकायेन भरून जियेतात. हें तें जेजू आज आमचे लागीं मागता. थोड्या दिसां भितर आमची पोरां बाबी करतले हांव आसून सायबीण, हेंच म्हजे लागीं तुमचे लागीं मागता. आमी दादूसकायेन, शांतीन, मोगान, हुस्क्यान एकामेकाच्या वाडचे खातीर, भावपणान वाडचे खातीर आमी आमचो भाव चुकता तेन्ना ताका समजिकाय दाखोवन बाबा भयणीनो ताका परत बरेंपण अणभवूंक आमी तजवीज करची गरज. तो तर आयकोना जाल्यार आमी सांगाता दुसऱ्या घोवाक ताका खाला घालूंक न्हय, पूण अदीक समजिकाय दिवंक आमी फुडें सरची गरज. बाबा भयणीनो, आज हें जायना. हें जावंक ह्या मिसांतल्यान म्हाका आनी तुमकां सुमयाचो आदार, कृपा, पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनीक बरें मन मागून घेवया. आमेन.
उबी रावया. आमची मागणी ह्या वेळार करुया. बाबार्थान बरोवन आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या पवित्रच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेताय मोगान जियोंक आनी मोगाची देख पोरजेक दिवन मोगान पोरजेचो सांबाळ करूंक ताका शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. भेद वेगळोचार जाती कातीचे मोदें वाद विवाद पयस जावंक आमच्या सरकारान बरे उपाय घेवंक आनी आमी ते पाळूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. म्हजो कुटुंब तुजो कुटुंब आनी कुटुंबांतले वांगडी एका व्हडल्या कुटुंबाचे वांगडी हें वळखून घेवन जेजू मस्तक आमी सांदे जेजू ताई आनी एकामेकाताय नातें सांबाळूंक चूक करतल्या भावाक ताई ताची चूक सुदरावंक आनी ताका बरो करूंक आमी समजिकाय सस्निकाय मोग मोयपास हुस्को दाखोवंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. राजवय रावतल्या दर कुटुंबान आनी वेलसांवच्या सगळ्या कुटुंबांनी मोग देवाचो मोग पेल्याचो हें आपोणें वळखून घेवन मोगान समजिकायेन सस्निकायेन एकामेकाच्या हुस्क्यान एकवटान शांतीन बक्षणां दिवन जिवंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. सर्वेस्पर आमच्या बापा तूं आमचा बाप आमी तुजीं भुरगीं हें वळखून घेवन आमी तुज्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी आयकून घे. आमचे मोदें चूक करतल्याक समजिकाय सस्निकाय दाखोवंक ताचे थंय आमकां जबाबदारी आसा हें वळखून घेवंक ताचे बऱ्या राखणदार आमी जावंक आनी तांकां परतून आमचे समुदायींत बरो जागो दिवंक आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमचे आणि अख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुझ्या एकल्या पुताच्या वयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या दारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा, तुका वंडिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश त्या संवसाराक फांको येयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजे तर महिमा वाखणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक बेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परींचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून बाबार्थाचो गूट परगटुया. Jésus melo, Jésus melo, Jésus ci wązała, Jésus nowianie dolo. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शितागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बाग्योन चुजे बाग्योन दवरूम दुता सांजुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाचें मागणें आमी म्हणूंक वेता तेन्ना देव आमचो बाप म्हूण आमी उलो मारता आनी आमी एकामेकाचीं भाव भयणां देवाचीं भुरगीं कशीं वागूंक सोदता. ह्या उंडे देवा मुखार घालून भावपणान आमी वाडूंक चूक करतल्या भावाक समजूंक सोंसणीकाय ताका दाखोवंक बऱ्या रस्त्यार हाडपाक आमी उपाय घेवंक बरेपणान एकामेकाचें चिंतूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं हे वेळार सुमयाच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाळ्ळेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येत्या राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सुमयाक खास आमच्या काळजांनी शेवूंक जायना. ओत्मीक वाटेन ताका शेवूंक वावरुया आनी सगलीं बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताची कुडी मोजे तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर. नानोय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र गोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बोरग्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती तुका वकांच्या. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरी आमच्या सरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भुरलें. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या सादारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूंक. तुमचे सवय आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. God, I